पिलाण्याची आता 6वी केस जाली आनी तिने सुसायड केला म्हणून कळोन येता. सो तुमचे कशें कितें? इट इज व्हेरी खूब वायट दिसता कित्याक जे अशे इन्सिडंट्स बिट्स पिलांनीन जावपाक लागलेले आसा. बिट्स पिलांनी म्हणटा ते एक रेप्युटेड इन्स्टिट्यूट आनी इतले आमचे लोक देशाचे लोक थंयसर तशेंच इंटरनॅशनल लेवलाचे लोक सगळे जाण थंयसर येता शिकपाक आनी एक जेन्ना इतली रेप्युटेड इन्स्टिट्यूट आसल्या कारणान अशी घटना कित्याक आमी पयला हालींच हेजे भितर एक 2 वर्सां भितर एक 6 इन्सिडंट जे डेथ इन्सिडंट जाला ती एक खरीच वायट गजाल आनी अशें ह्या इन्स्टिट्यूटान घडचें न्हू. सो लास्ट टायम सो जेन्ना जाल्यार तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लेले कितें आमी सगळे काळजी घेतले म्हणून बट तरी पासून हो परत पयर इन्सिडंट जालो आनी ती सुसायड म्हणून ते म्हणटा बट वॉट एवर इट इज बट अशी कित्याक लागून जाता तें म्हाका दिसता खंय तरी आमचे हे इन्स्टिट्यूटाचे जे फावंडर आसा आनी जी कमिटी आसा तेंच्यांनी लक्ष घालपाची गरज आसा. दर भुरग्यांक खंयच्या तरी कावन्सिलिंगाची गरज लागता जाल्यार तें म्हाका दिसता करपाची गरज आसा. कित्याक एक वायट इन्सिडंट जे घडपाक लागले फाल्यां सगळे देवळी रेप्युटेड इन्स्टिट्यूटाचेर पेरंट्स भियातली आपल्या भुरग्यांक हे इन्स्टिट्यूटा कडेन सोंपोवपाक कित्याक आयज तेंची पेरंट्स आसता दुसऱ्या स्टेटींनी आसता आनी हांगा तेंच्या भुरग्यांक तेंचे मॅनेजमेंटा कडेन सोडून वयता ती आनी अशें इन्सिडंट जाल्यार तो भंय निर्माण जातलो. फुडें खंय तरी हे इन्स्टिट्यूटाची लेवल आसा ती सकयल पडोंक शकता. सो अशें जावचें न्हू म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी एक हे मॅनेजमेंटान एक कॉन्क्रीट स्टेप घेवन हेजे फाटल्यान अशे गजाली जावचे न्हू हेजे लागून म्हाका दिसता प्रयत्न डेफिनेटली दे शूड बी आनी दर हांवें म्हटलें अशें कित्याक लागून इन्सिडंट जाता सो एटलिस्ट ते स्टुडंट्सांक कावन्सिलींग या बाकीचे कितें गरज आसा ते आमकां दिवचे पडटले. सो इन्सिडंट अशें एक इन्सिडंट 2 इन्सिडंट हे 6 इन्सिडंट जावपाक लागला. सो खंय तरी हेजे बद्दल इन डीप आमकां वयचें पडटलें इन डेप्थ कितें बाबा हेजे फाटल्यान कारण तरी कितें आसा. कित्याक एक वायट दिसता कित्याक एक भुरगो जे आवय बापूय एक शिकपाक ताका धाडटा आनी थंय तेजे कडेन अशें इन्सिडंट जाता हे ताका खंय तरी वायट दिसता. तेच्या पेरंट्साक विचारलें जाल्यार पेरंट्स म्हणटली आपलो भुरगो एकदम बरो आसलेलो कांयच प्रॉब्लम ताणें अशी सुसायड करूंकच शकना आनी जर ते म्हणटा सुसायड जालें जाल्यार हेजे फाटल्यान कारण कितें तेवूय खंय तरी फायंड आवट करपाक. सीएमा कडेन बीन तुमी उलयले हाज्या बद्दल सांगला? ना हांव म्हाजे पर्सनल वर्काक लागून येयलेलो कॉन्स्टिट्युन्सीच्या वर्काक लागून तेजे लागून. ओके बरें.